A massive tree near the RTO checkpost at Polm is dangerously leaning and threatens nearby structures. Despite being on the busy Goa-Karnataka route and measured by the Forest Department, no action has been taken. Locals warn it's worsening daily and urge authorities to act before an accident occurs. ही आमची गोवा टू कर्नाटका चेकपोस्ट आनी हांगा कितलेशेच पुलीस एक्सायजचे अधिकारी उरतात. हें जें दिसता तें कोविडा टायमार बांदिल्लें शेड आनी हो शेडी देखून व्हडलो एक रूख आसा आनी हो रूख पडपाच्या डायरेक्शनान आसा. तुमी पळोवपाक शकतात केरळो रूख आसता. हे RTO चेकपोस्ट, हे सायडीच्यान हॉटेल, हे होलसेल बार आनी हो रूख जवळ जवळ 4 मिटरांच्या वयर गॅराईन आसा आनी हो आतां मातसो बँड जावपाक लागला. पोरू वर्साक हाचे खाने पडून ह्या हॉटेलाक लुकसाण जालें 50 ते 60 हजार. आनी पळय हे खाने कितले मोठे आशिल्ले पळय. हांगा स्कुलाचीं भुरग्यां, कॉलेजीची भुरग्यां, बालवाडीचीं भुरग्यां खूब उरतात आनी त्याच टायमार हो रूख पडत जाल्यार हॉटेलाचेर पडूं शकता, RTO ऑफिसाचेर पडूं शकता, ह्या होलसेल बाराचेर पडूं शकता, नाल्यार भुरग्यांक उबी रावतात तांचेर पडल्यार तांचोय बी बळी वचपाक शकता. पयर आमी इन गोवाचेर हो न्यूज हायलायट करून दाखयल्लो. तांणी तर ऑथॉरिटीचे मनीस येवन पळोवन गेल्यात खंय आनी खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हाचें मेजरमेंट काडला. टेलरा म्हऱ्यान गेल्यार टेलर मेजरमेंट काडटा पूण 6-7 म्हयन्यांनी कपडे शिवून दिता. तशीच परिस्थिती पावस वतरीक हो मारतले काय ताज्या पयलीं मारतले काय कोणी मरतरी मारतले काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. हांव मामलेदार ऑफिसान वचून मामलेदार सराक मेळिल्लो आनी सरान PWDच्या अधिकाऱ्याक सांगिल्लें की जाता तितले बेगीन हो रूख मारपाचें काम करात, नाल्यार एटलिस्ट ताजे खाने जरी मारात. खाने कितले भायर आसा पळयात. आनी हे जर खाने मारत जाल्यार रूख मातसो लायट जातलो, वजन कमी येतलें आनी वारो आयल्यार ताका व्हडलो प्रॉब्लम जावपाना अशें म्हूण सरान सांगिल्लें. पूण हांगा येवन पळोवन गेल्या खंय. सोयरीक बी करतना चलयेक पळोवन वतात पूण मागीर सोयरीक जाता काय ना म्हूण कळना. तशीच हो रूख मारतलो काय ना म्हूण अजून लोकांक कळ्ळें ना म्हूण लोकांनी मातशें अजाप व्यक्त केलां. हो रूख पयले दी आमी कंप्लेन केल्ली. हो रूख अजून म्हळ्यार मारलोच ना. अजून म्हळ्यार हो रूख पडो येला आनी खूब हानी जावं शकता. आतां हे हांवें बार हे म्हळ्यार होलसेल बंद दवरला आतां हे रुखा लागून आनी हेजेर बी पडलो खूब हानी जाल्ली खूब. आतां आमी ही कंप्लेन बी दिला ही पळय. अजून म्हळ्यार रूख मारूं येयलो ना अजून. पयर आमी इन गोवाचेर हो न्यूज दाखयल्लो. हय तांणी तर कोण बी आयिल्ले हांगा PWDचे येवन गेल्ले. कितें सांगलें तांणी? काय सांगलें ना अजून. काय सांगलें येवन पळोवन गेल्या. हय. पूण तुमकां कितें दिसता हाजेर कितें एक्शन जातली काय कोणी मरतरी एक्शन? पयलीं एक्शन घेतल्यार बरी आसली. म्हळ्यार हो रूख आमकां हें जाला, सामको उठला सारको रूख. आतां पडो शकता तो, केन्नाय पडो शकता. आनी हांगा भुरगीं बी खूब हें रावता. पयलीं आमी सांगिल्लें आतां सेंट सेबेस्तानीची दामोदर विद्यालय खूब भुरगीं रावता. आनी कितें जाल्यार प्रॉब्लेम जावं शकता, व्हडलो मोठो प्रॉब्लेम जावं शकता. ल्हान बी न्ही. एक 4-5 लोक मरपाक शकता न्ही. 4-5 न्ही, हाके खूब पडो शकता. म्हळ्यार ग्रुपूय येता तो, एक 100 भुरगीं येता, 100-150 भुरगीं येता हांगा. आनी सकाळीं पडल्या दिसाक मोठी हानी ती. ही आमचे पोळे टू कारवार ही बॉर्डर हांगा पोळे म्हणटात. हांगा कितें जालां की हांगा एक सायडीच्यान RTO चेक पोस्ट आहा, एक वाटेन होलसेल बार, एक वाटेन हॉटेल आनी मुखाल्यान एक्सायज आनी पुलिसेचें चेकींग चलता. हो जो रूख आसा हो बँड जाला आनी हो केन्नाय पडपाक शकता म्हूण तांणी लेटर ऑथॉरिटीक दिल्लें. पूण ऑथॉरिटीक कांयच चवकशी करना म्हूण तांणी आमकां इन गोवाक आपयलो आनी आमी ताचो न्यूज केलो. आनी हांव पर्सनली वचून मामलेदार सराक मेळ्ळो आनी मामलेदार सरान PWDच्या ऑथॉरिटीक आपोवन हाडला आनी ताका सांगलें की जाता तितले बेगीन हाजो प्रोसेस आसा हो रूख मारपाचो तो करात, कारण आपल्याक कोणी ह्या रुखामान मेल्लो नाका किंवा कोणाल्या घरादारात पडिल्लो नाका म्हूण. तांणी तर ऑथॉरिटीन ओके म्हणलें आनी काल एक तांणी येवन हांगा चेक केला. आनीक ताणें कितें केलें की सांगलें की पावसा आशिल्ल्यान पावसान रूख मारप खूब कठीण म्हूण. पूण काल आनी आयज 2 दीस कडक वत आसा आनी हो मारपाक व्हडलो कठीण आशिल्लो. एटलिस्ट तांणी मामलेदार सराले उतरां मान दिवन खाने तरी मारपाक आशिल्ले पूण अजुनूय बी तें काम केलें ना. त्याच बरोबर आमी केन्नाय
टेलरा म्हऱ्यान कपडे शिवपाक गेले की तो एक जॉब काडटा तुगेले आनी मागीर कपडे 2 म्हयन्यान ते 6 म्हयन्यान दिता आनी तुगे केन्ना फंक्शन आसता तें फंक्शन जातकीर बी दिता. तशेंच की हाजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट खंय मॅनेजमेंट कार्ड गेला ताणें ताका टेप लायली मेजरमेंट काडलो आनी तो खंय गेला. पूण आतां हो रूख पावसा नंतर मारतले काय कोणाचे तरी कोण तरी मोरतरी मारतले काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. कारण हो रूख पयलो मारपाची खूब गरज आसा. कारण पळय तुमी हांगा तो कुसपाक लागला आनी हांगा भितर ताज्या मदीं उदक वता आनी हाचे पयलीं ताजे व्हडले व्हडले खांदे पडले. एक हॉटेल डॅमेज जाले 50-60 हजार रुपया तांकां खर्च आयलो. आतां खंय जर बॉम्ब स्फोट जालो आनी कोणी मेले जाल्यार अतिरेकी संघटना जी आसा ती जबाबदारी आपूण घेता. आपल्याक लागून तो मेला आपूण जबाबदारी घेता म्हूण. तसो हो फाल्यां रूख पण हॉटेल किंवा गव्हर्मेंट अधिकारी आसात ते किंवा कोण भुरगीं मेली जाल्यार ताजी जबाबदारी कोण घेतलो तें तांणी सांगचें अशें बी लोक मागतात. कारण हें वेळकाडू धोरण आसा तें जर पळयत जाल्यार आनी मुखाल्लीं 5 वर्सां सुद्दां ह्या रुखाक कोण हात लावचो ना. भलेही 10-15 जाण गेले जातात पूण रुखाक कोण हात लावचो ना काय अशें दिसता. हाजे वयल्यान एक दिसता की पब्लीक व्हडली काय रूख व्हडलो तोय बी लोक प्रश्न करतात. कारण हो रूख जर 25-50 लोकांक व्हरूंक शकता जाल्यार ह्या रुखाक हांगचो काडप खूब गरजेचो आसा. पूण तशी कारवाई जातली काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.